मिसाची सुरुवात एक गायन घेऊया A7. Sorvesporaco porvod, sordogra porosvordo, sorvesporace monde, sogna porosus vorde, devacha dongrar soruya, tacha monira somuya, devacha dongrar soruya, tacha monira somuya. बाबा भयणांनो, हे मिसाचें इतेसांव मिस्टर पियेदाद नोरोनिया हाचे आत्म्या खातीर आमी मागता. तेच भाशेन मागूंक सांगलां, बड्डे आयज, बड्डे फाल्यांच्या दिसाक क्लारा डिसोजा, बड्डे ऑफ मिस क्रिसिया आल्मेदा. तशेंच आत्म्या खातीर मागता जोकिना गोमेंदीस, बड्डे ऑफ मिस वालायना बरेतो आनी बरी भलायकी मिस आंजेला डिसिल्वा. हे इतेसांवा खातीर हे मिसान मागतना आमची कासकी इतेसांवा एक करून हे पवित्र मिसाचें बलिदान आमी सुरू करुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेही सवे आसूं. बाबा भयणांनो, हे सांजे वेळार देवाच्या घरांत आमी देवाचो आशिर्वाद आमच्या भावार्थाचे यात्रेक घेवंक जिवितांत जाग केल्यार जायते पावटी असोकतायेक लागून देवा वेली दिशा आमची कुशीन सोडल्या. आमी पातक केलां, चुकी आमी केल्यात. सगल्या पातकांचो उगडास करुया आनी देवा लागीं बोगसणे मागुया. दूख धरून म्हणुया, हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. आमचो अपराध, आमचो अपराध, आमचो बोड अपराध. हे पासत बागीबन सदां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोदी करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सौम्या काकलूट कर, सौम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकलूट कर, सौम्या काकलूट कर. सोमिया काकलुतकोर. प्रार्थुया. हे वेळार आमकां जाय तें देवा लागीं आमी ल्हानविकायेन आनी बाबार्थान मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, तूं सगल्या देण्यांचो रोचणार आनी दोनी. तुज्या असल्या दोनयाची सेवा करची म्हणल्यार आमचें पूर्ण आनी शाश्वत सूख देखून तुजे भोक्तीन आमकां सदां संतोश मेळोसो कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. वच आनी सोमदिराचेर आनी प्रितुमेचेर उबो आसा त्या दुताच्या हातांत उक्तो कवळो आसा तो घे. त्या दुताशी वचून कवळो म्हाका दी म्हूण हांवें ताचे कडेन मागलें. ताणें म्हाका म्हणलें, घे आनी खा. तुज्या पोटांत तो आंबोट करतलो, पूण तुज्या तोंडांत तो गोड गोड मोव जातलो. दुताच्या हातांतलो हांवें कवळो घेतलो आनी खेलो, आनी तो म्हज्या तोंडांत गोड गोड मोव लागलो. पूण तो गिळ्ळ्या उपरांत पोटांत आंबोट आंबोट जालें. तेन्ना ताणें म्हाका म्हणलें, आनीक एक पावटी तुवें जायत्या पोरजां, देसां, भासां आनी पांचश्यां विशीं संदेश
दिवूंक जाय. देवाचें उतोरें देवाचे वडकार आमचो जबाब जावं दी. तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळीं दोन ग्रेस्काय मेळ्ळोले परी तुज्या कायद्याच्या मार्गार हांव संतोशी जाला. तुजे निवाडे म्हजो संतोश. तुजे कायदे म्हाका बूत दितात. जबाब तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. संवसारांतल्या रुपया भांगारा परस म्हाका अदीक उंच मोलाची तुवेंच शिकयली समोर. तोंडांत गोड गोड मोवा परस अदीक रुचीक तुज्या उतराची गोडसाण म्हज्या काळजाक. जबाब तुजें उतर म्हजे रुचीक गोड गोड मोव. सगळीं उबी रावया. Zui sorbes fora, zui sorbes fora, zui sorbes fora, zui sorbes fora. म्हजीं मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी तीं म्हजो पाटलाव करतात म्हणटा सोमी. Zui sorbes fora, zui sorbes fora, zui sorbes fora, zui sorbes fora. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूने मंदिरांत भितर सरून थंय विकतल्यांक अशें म्हणून भायर घालूंक लागलो. म्हजें घर मागण्याचें घर अशें बरयलोलें आसा, पूण तुमी तें चोरांची दोल केल्या. आनी दिसपट्टो देव मंदिरांत शिकयत आसलो. मुखेल यादनीक शास्त्री आनी पोरचेचे वडील ताचो नाश करूंक सोदताले, पूण कितें आनी कशें करचें तें तांकां समजनासलें, कित्याक लोक ताचीं उतरां आयकूंक भुल्लोलो. जेसू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा पुण्णानो, आनीक एक सेवाधर्मीक वरोस सोंपत येता. लिटर्जिकल इयर कमींग टू एन एंड सोंपत येता. आनी हें वरोस सोंपत येता येता देवाचें उतर आमचें मन सोम्याच्या दुसऱ्या येण्याचेर आमकां उगडास करता. आनी एके भाशेन आमच्या जिविताची नवसोडणी करून आमी नवीं मनशां जावंक आमकां आदार दिता. ह्या दिसांनी आमकां पयलें वाचप आसा प्रकाशनेच्या पुस्तका वेलें वाचप फ्रॉम द बूक ऑफ रेवलेशन. हें पुस्तक बाग्यो जुवांवाचें ताणें बरयलां. सपनां सपनेतालो, देवाचीं सपनां आनी विजन्स ताका देवाचीं, आनी हीं सगळीं ह्या पुस्तकांत आसात. आयज ह्या पयल्या वाचपांत बाग्यो जुवांवाक एक विजन, एक ताचें सपन अशें की ताका बोडवो सांगता, देव सांगता ताका की बोडव्याच्या हातान कवळो आसा, एक स्क्रोल आसा, तो घे आनी खा, टेक इट एंड ईट इट. आनी मोगाळ बाबा पुण्णानो, जेन्ना तो गेलो, बाग्यो जुवांव गेलो, ताणें तो घेतलो आनी खेलो, आनी ताच्या तोंडान तें गोड गोड मोव कशें जालें. तो स्क्रोल खाल्या उपरांत तोंडान ताच्या जिवितान एके भाशेन गोड गोड मोव कशें जालें तें उतर. आनी हेच नदरेंतल्यान आयची जबाबाचीं उतरां अशीं आमकां सांगतात. तुजें उतर म्हजें रुचीक गोड गोड मोव. जें कितें पयल्या वाचपान दर्शनांत जालें तेंच आयच्या जबाबांत आमकां नियाळूंक मेळटा. तुजें उतर सुम्या म्हज्या जिवितान रुचीक गोड गोड मोव. मोगाळ बाबा पुण्णानो,
म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. मुणगे गवळ्याचो ताळो मेंढरां आयकतात. ताळो मुणगे देवाचें उतर आनी शेळ्यो गवळ्याचो ताळो आयकतात. मुणगे ताचें उतर मानून घेतात, ताचें उतर आपल्या जिवितान घेतात आनीक ताचे फाटल्यान वेतात, ताचो पाटलाव करतात. परतून देवाच्या उतराची खबर थंयसर आमकां मेळटा उद्गाराच्या उतरांनी. मोगाळ बाबा भयणानो, देव जिवितान भितर सरता तेन्ना सगळें मेळेपण तो काडून भायर उडयता. आनी हाची खबर हाचें शुभ वर्तमान आमकां सांगता. जेजू देव मंदिरान भितर सरलो आनी भितर सरलो तेन्ना कितें पळयता? द टेंपल हॅज टर्न इन टू अ मार्केट प्लेस. जें देव मंदिर देवाचें घर, मागणेचें घर, तें एक बाजार कसो जाला, वेपार विकपाची सुवात जाल्या. आनीक हें पळोवन जेजू खूब रागाबरीत जाला, दूख जाली ताका. सोयती घेतली आपल्या हातान आनी सगळें कुशीन काडून उडयलें. म्हजें घर, म्हज्या बापाचें मागणेचें घर, लासता म्हजें काळीज ह्या घराच्या मोगान. आनी ह्या घराच्या मोगान जेजूचें काळीज लासतालें, मागण्याचें घर तें. मोगाळ बाबा भयणानो, ह्या तिनूय वाचपांचो संदर्भ घेवन आमच्या जिविताक आमी ल्हानसो नियाळ करुया. पयले सुवातेर आमकां फातरांचें मंदीर आसा, हें कपेल आसा, देवाचें घर. आमकां इगोर्ज आसा, पवित्र आत्म्याचें मंदीर. आनी मोगाळ बाबा भयणानो, हें घर मागण्याचें घर, सांगाता येवन रोजार करपाचें घर. देव रावता थंयसर, ताबेनेकल आसा हांगासर. आनी मोगाळ बाबा भयणानो, देवाचें आसणें हांगासर आसा. आमी बरे भाशेन येता, रोजार करता, मागणें करता, रीत रोविसेन येता. आनी ह्या फातरांच्या मंदिराची पवित्रताय सांबाळूंक आमचो व्हडलो हुस्को. मोगाळ बाबा भयणानो, हेच भाशेन आनीक एक मंदीर आसा, तें म्हणल्यार म्हजें जिवीत. आनी हेच नदरेंतल्यान बागेवन पावलो आमकां सांगतलो, इच वन ऑफ अस आर द टेंपल ऑफ द होली स्पिरीट. आमी दर एकलो जावन आसा देवाचें पवित्र मंदीर. आनी म्हजे भितर देवाचो आत्मो जियेता. गॉड्स स्पिरीट इज ड्वेलिंग विदीन मी. म्हजे भितर आसा देवाचो आत्मो. हांव देवाचें लिवींग टेंपल ऑफ गॉड, देवाचें जिवें मंदीर. मोगाळ बाबा भयणानो, जेन्ना देव भितर सरता तेन्ना ह्या मंदिरांत कितें वायट आसा, विकोटायेचें आसा, चुकीचें आसा, मेळें आसा, तें सगळें भायर सरूंक जाय. देवाचें उतर जेन्ना जेजू देव मंदिरांत भितर सरलो, जें चुकीचें आसा, मेळें आसा, वांकडें चलतलें, तें सगळें कुशीन काडून उडयलें जेजून. जेन्ना देव म्हज्या जिवितान रिकता तेन्ना म्हज्या काळजाच्या मंदिराची, म्हज्या जिविताच्या मंदिराची साफाय जावंक जाय. जें कितें चुकीचें आसा, जें म्हज्या क्रिस्ती जिविताक सोबना, तें काडून उडोवंक जाय. मोगाळ बाबा भयणानो, जेजू भितर सरलो देव मंदिरान, ताची साफाय केली, मेळ्ळें तें कुशीन काडून उडयलें. जेन्ना देवाचें उतर, होच जेजू उतरांतल्यान म्हज्या जिवितान भितर सरता तेन्ना म्हज्या जिवितान एक प्युरिफिकेशन जावंक जाय, एक रिन्यूवल, रिफॉर्मेशन, चेंज येवंक जाय. कित्याक हें देवाचें उतर म्हज्या जिवितान भितर सरप म्हणल्यार जेजूच म्हज्या जिवितान भितर सरता, सोयती घेवन. आनी ह्याच खातीर हेब्रेवांच्या चिटीन बरयलां की देवाचें उतर जावन आसा दोनूय वाटांनी पाजलोली तोरसादी सारकी. एक सुरो कसो म्हज्या जिवितान येता, म्हज्या काळजाचे ओत्र्याक पारकिता. कितें म्हज्या काळजात चल्लां, कितें म्हजें चिंतना, तें पारकून काडटा, सोदून काडटा. मोगाळ बाबा भयणानो, देव जिवितान भितर सरता तेन्ना मेळेपण कुशीन सरूंक जाय. आयज ह्या वाचपांचो देखावो घेवन आनी तितलोच आमकां देवाचो संदेश. हांव देवाची शेळी, जेजू म्हजो गवळी आनी हांव ताची शेळी, ताच्या फाटल्यान वेतां. ताचो ताळो आयकुया, ताचो ताळो म्हज्या काळजान भितर सरून दी. ताचें उतर म्हज्या जिवितान एक रुचीक मोव कशें, गोड गोड मोव कशें म्हज्या काळजाचे ओत्रेक पारकिता. आनीक हें देवाचें उतर जें कितें म्हज्या क्रिस्ती जिविताक सोबना, तें कातरून उडयता, तें कुशीन काडून उडयता. म्हजें जिवीत सुफळ, सुंदर, देवाक मानवता तसलें जाता. आयज आमी सनवाटो घेता आसतना दोन शाणेपणाची कल्पना घेवन आमी घरा या. हांव जेजूचो पाटलाव धर, ताचो ताळो म्हज्या काळजान रिगूं दी. दुसरे सुवातेर हो जेजू म्हज्या काळजान आयल्या उपरांत सगळें मेळेपण कुशीन सरूंक जाय, नवो मनीस हांवें जावंक जाय. आल्तार येतलो तोच जेजू आपल्या मासा रोगतांतल्यान म्हाका गोठायेन भरूं आनी म्हजें जिवितान जें चुकीचें आसा, म्हाका सोबना तोरलें आसा, तें काडून उडोवंक म्हाका नेट करूं, अशेंच सांग.
भेटोवणी वेळार आमी गायन घेवया C6 बागेंतल्या फुलां मोदें. बागेंतल्या फुलां मोदें रानांतल्या झाडां मोदें कोणेंतल्या दादू मोदें ईश्वराक सोडलें देणें जेजूच्या काळजा सोबें भेटोयता काळीज मोजें जेजूच्या काळजा सोबें भेटोयता काळीज मोजें. म्हज्या भावा भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. मोगाळ बापा, तुका आमी भेटयता त्या देण्या वरवीं तुजी खरी भोक्ती आमच्या काळजांनी वाडोवं आनी सासणाच्या सुखाक आमी पावूं. हें आमी मागता आमच्या सुम्या जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हो अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताई आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय, नितीन ताका शिक्षा दिल्ली, पूण क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं दोयेन ताका सोडयलोय. ताचे उद्देशीन देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दलबार तुजी तोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती उचारता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोल्ल्या तुज्या वैभवान उंच सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाचे जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कोशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें मुडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुडले, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोवची. पेसपोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोठ पोरगोटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाताव आनी एक काल्सींतलें पियेताव. तितलेय पावटी तूं वैभवानी असोर आमी तुजें मरण पोरगोट्टाव. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगोश शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या बागीवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गुंवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोर जोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती बागीवंत जुजे तिचो पोती, बागीवंत जुजे वास, बागीवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवणदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें मागणें सगलीं बरोबर उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायस आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां टायमीत पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरवाश्यान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजफोट की पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. देवाचे शिळेक संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिळे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. हो तो जेजू जो म्हज्या जिवितांत भितर सरता, जे मेळेपण आसा, जे चुकीचें आसा, म्हज्या क्रिस्ती जिविताक सबना तें सगळें काडून उडयता. ताचो ताळो आयकुया. आमची काळजां निबोर करची न्हय, निबोर मानेची आमी जावची न्हय. ताचें उतर आमच्या काळजां मनांत रिगूं दी आनी आमचें जिवीत बोलदूं दी. ताच्या जेवणांत आज वांटो घेतात ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. उबी रावुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, ह्या संस्कारांत आमी जेजूचें मांस रगत घेतलां. हें संस्कारलोलें जेवण आपल्या उगडासाक आमी घेवचें म्हूण ताणें फरमायलां. ह्या पोसणा वरवीं आमचे काळजांनी प्रितीमोग वाडय म्हूण खालतेपणी तुजे लागीं आमी मागता. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. तुमचेय सोवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
देवाचे व्हड उपकार. तुझे सोर्शे आयल्या दुनिया बोसो तुझे मागो मागो कामका आय तोर तुझा Somestaci Goin bago Gorosamci Ai tortusa Somestaci in bago gorosamci मोगळा जेजू तुका आमी आमचे मदें येवकार दिता. तूं देवाचो पूत जावन आनी आमी ओसोक मनीस जावन लेगीत तूं आमचे मदें हाजीर जालें. ह्या तुज्या व्हड देण्या पासत तुका आमी दिनवासता जेजू. आमी तुजे मुखार पुर्ती न्हय तोरूय पूण तूं आमचो मोग करताय. जिविताच्या सोबार घोडितांनी आमी जिवितांत सोकला पडल्या तरी तूं आमकां उबारताय. आमच्या सोम्या जेजूक आमी सगळीं जिमान बागोवन नमस्कार करुया. नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोगाचो तुका दिता. एका दिसा खंय एक तरणाटें चेडूं ताच्या जिवितांत कांयच बरें वचोन आसलें. ताच्या घरांत ताचे मामी डॅडी लाय सदांच झगडीं ताची जाताली. ताचे इश्ट ताचे लागीं उलोय नासले. ताची नोकरी गेल्ली. जिवितांत तें बेकार आसलें. कितेंय करूंक गेल्यार सगळे प्रयत्न ताचे निर्फळ जातले. तेन्ना एका दिसा तें ओगीच रावन जेजू लागीं विचारता, तूं म्हजें सवें कितें आवडटय? हांवें कितें केल्लें जाय जाचे वरवीं म्हज्या जिवितांत सूख शांती
बरेपण येतोलें. जेजू ताका म्हणटा, तुजें आख्खें जिवीत आपणाक दी. तुजें काळीज आवडे, तुजी चिंतना म्हजे सोवें बांद. Surrender your life to me. जोरी तर आमी पवित्र पुस्तकां नदर मारीत जाल्यार साबार लोकांनी आपलें जिवीत जेजूक दिलें आनी बदलप तांच्या जिवितांत आयलें. जाकियोस, निकोडेमस, वाग्योंत पेद्रू, वाग्योंत पावलो, हेर शीस जेजू चे पोतवे वरवीं जेजू मनशाक आपणा सोरशीं ओडटा आनी मनशाचीं काळजां बदलूंक जेजू सोवें पोतवी आसा. आयज जेजू म्हाका आनी तुका आपलें काळीज जेजूक दिवंक आपयता. जेजूच्याच मोगांक लागून आमी आमचें काळीज जेजूक दिवंक जाय. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. पवित्र पुस्तकांत जेजू तालेंताची वोपार सांगतना 3 चाकरांची खबर करता. एकल्याक 5 तालंत दिता, दुसऱ्याक 2 जाल्यार तिसऱ्याक 1. पयले 2 चाकर आपल्या तालेंताचेर वापर करून सुबेज तालेंत करतात. तशेंच जेजू आयज आमकां ताणें दिल्ले देणे गुणांनी तशेंच तालेंत आपणाक भेटोवंक आपयता. हे त्या तालेंता वरवीं आमकां जोयत जेजू मेळूंक शकता. जावं हांव एक बरो वावुरपी, जावं हांव एक बरो वाचपी, जावं म्हजे लागीं कसलेंय काम बेस बरें करूं येता, जावं म्हजे लागीं कसली जबाबदारी, म्हज्या कुटुंबाची जबाबदारी, म्हज्या घराची जबाबदारी बरे भाशेन करूं येता, जावं हांव एक मागण्याचो मनीस. हे साबार देणी जेजून आमकां फावो केल्या. ही देणी आमी जेजूचे वर्ते मोहिमेक वापर करून आमी ताका आमचे देणी तालन आमचे जिवीत जेजूच्या मोगाक आमी भेटोवया. देवा तुज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. देवा म्हज्या मोगाक लागता काळीज म्हजें तुका दिता. जेन्ना जाकियोस जेजूक आपल्या घरांत घेता, आख्खोच तो बदलता. आपलें आख्खें पातोक, आपले आख्ख्यो वायट कन्यो तो बदलूंक सोदता.
आनी तें तो करूंक पावता कित्याक आपलें आख्खें वायट जिवीत तो जेजूक भेटयता. आपल्या जिवितांत तो जेजूक घेता. आपलें आख्खें जीव काळीज तो जेजू उक्तें करता आनी जेजू तें बदलूंक पावता. हें जाकेसा सोवें घडटा कित्याक जाकेसान आपलें काळीज जेजूक भेटयलें. देवाच्या मोगाक तो उक्तो जालो. आमी देवाच्या मोगाक उक्तीं रावंक जेजूचेंच बोड आमकां मागुया. देवा तुझ्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता. देवा तुझ्या मोगाक लागता काळीज मोचें तुका दिता. तिच्या भाव भयणीनो, कांय घडयो आमी जेजूच्या मोगाक उक्तें रावपाचें नियाळ केला. जेजूक आमच्या काळीज उक्तें दवरपाचें आमी नियाळ केला. कितें हांवें म्हज्या जिवितांतलें जेजूक भेटूंक जाय? हांव जेजूच्या मोगाक उक्तो आसा काय? म्हजें काळीज हांव जेजूक उक्तें दवरतां काय? ना जाल्यार तें उक्तें दवरूंक जेजूचेंच बोड. हे थोड्यो घडयो ओगेपणान रावंक आमकां आदार जेजूचोच मागुया. जेजू, म्हजें काळीज म्हजें जिवीत तुकाच उक्तें कर. तशेंच अखेरीत वेळार मागुया कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टवतल्या सगळ्या आमच्या भाव भयणां पासून, तशेंच वेगवेगळे दोतोर नर्सी दुसरे व्हॉलंटियर्स तांकां आदार करतात तांचेय पासत मागुया. जायते लोक पिडेन दुखेंत आसात. जायत्या जाणांक नोकरी ना. तांचे पासत आमी जेजू लागीं मागुया. ज्या कुटुंबांनी शांती ना, जे कुटुंब सोऱ्याक लागून कश्टवतात, तेय कुटुंब आमी जेजूक भेटुया. आमचे बोड्डेची जायतीं भाव भयणां पिडेक दुयेंत जाल्यांत, तांकांय जेजूच्या पांयां सोरशीं दवरुया. आमचे सगळ्यांचे खासगी गरजां पासत हे वेळार ओगेपणान मागुया. जेजूचो आशिर्वाद घेवंक आमी सगळीं तयार रावया.